नमस्कार, बोळे प्रुडंट खबरो। भाऊसाहेब बांदोडकरांचा आवाज, जॅक सिकेराची डिबेटां, पोन्ने विधानसभेतले ऑडिओ रेकॉर्ड, सरकारी निष्काळजीपणान काबार, ओपिनियन पोल, राजभास कुळ मुणकार डिबेटांचो विलो, प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। ड्रग्स सेक्स ट्रेडांत आपूण ना म्हूण आवाज काडटा, घुसपल्ल्या आमदारांची तोंडां बंद, मटक्या भशेन एसपीन ड्रग्सांच्या अड्ड्यार रेड मारल्यार 60 कोटी सापडटले, सोपतेची चॅलेंज। खांडेपारा 2 व्हीलर 4 व्हीलर बसीची मर्यादित वेळेत येरादारी सुरू, सकाळी दनपारां सांजे मर्यादित येरादारी, परिस्थिती जाग्यार ये मेरेन हेच शेड्यूल फोंडेकारांक थाकाय। सत्तरीत पावसांतल्या धबधब्याचेर टुरिस्टांक सोरो, प्लास्टीक बंदी, टुरिस्ट न्हावंक म्हणून येतात, टायट जावन घालता धुडगूस, थळाव्याच्यो कागाळी, चोरला घाटांतूय गाडयांचें चेकिंग। आनी रस्तो येरादारी सुरक्षे विशीं 100 शाळांच्या अभ्यासक्रमांत रोड सेफ्टी विशय, रस्तो सुरक्षा मंडळाचे बसकेंत निर्णय, 1ली ते 9वी मेरेन भुरग्यांक रोड सेफ्टीचे धडे। पयलो मुख्यमंत्री भाऊ बांदोडकार आसूं जॅक सिकेर, काशिनाथ जल्मी वा तेन्नाचे आमदार मंत्री कोणाचोच विधानसभेतलो आवाज फुडले पिळगेक आयकूंक मेळचो ना। सगळे रेकॉर्ड्स काबार, सुरवाती सावन 1980 मेरेन विधानसभेचे टेपीचो विलो लायलो, उरिल्ल्यो नवे संकुलांत शिफ्टिंग करतना गेल्यो, जनमत कौल, कुळ मुणकार कायदो, कोंकणी राजभास, घटक राज्यावेली ओरिजिनल चर्चेच्यो टेपीच विधानसभेंत नात। ह्यो ऑडिओ टेपी सांबाळून दवरपाची वा नव्या फॉर्मॅटांत घालपाची तकालस कोणेच घेतली ना। प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। पणजे आदिलशाह पॅलसात गोयची पयली विधानसभा भरली। नव्या शेंकड्याच्या सुरवाती मेरेन ह्याच वास्तूंतल्यान कारभार चल्लो। तेन्नाचे विधानसभा अधिवेशनाचे कामकाज आनी डिबेटींचे ट्रान्स्क्रिप्ट करपाक मजत जावची म्हूण ऑडिओ रिकॉर्डिंग करताले। कांय तेंपान थोड्या टेपींक फंगस आयलो, कांय मोडल्यो, कांय फुटल्यो म्हूण सरकारी मान्यताय घेवन त्यो डिस्पोज केल्यो। डिस्पोज केल्ल्या टेपींचो काळ 1980 मेरेनचो। तंत्रज्ञान आसूनय ह्यो इतिहासीक टेपी नव्या फॉर्मॅटांत हाडपाची तकालस कोणेच घेतली ना। उपरांतचो डेटा कसो ना जालो तो पळयात। 1980 ते 2000 मेरेन परवरे नव्या संकुलात शिफ्टिंग जाय मेरेनचो ऑडिओ रिकॉर्ड्स विधानसभेच्या शिफ्टिंगात शेणलो। पणजे सावन परवरे शिफ्टिंग करतना चडश्यो टेपी शेणयल्यो, उरिल्ल्यो आरमारीच्या कोनशांनी अस्ताव्यस्त परिस्थितीत, आसात त्यो टेपी बाबत स्थितीत। 1984 मेरेनच्यो टेपी मेळच नात। मात वायट जाल्ल्यो त्यो फक्त साद्यो टेपी न्ही, फक्त विधानसभेच्या कारभाराच्यो रिकॉर्डी न्ही, गोंयच्या इतिहासांतल्या म्हत्वाच्या टप्प्यांच्यो त्या काळांतल्या महानायकांच्या आवाजाचो साक्षीदार। मुख्यमंत्री बांदोडकार, विरोधी पक्ष फुडारी जॅक सिकेराचो आवाज, तांचो वादविवाद, ओपिनियन पोल, गोंय घटक राज्य जावचें म्हूण जाल्ली डिबेटां, कोंकणीक राजभास करपाक कुळ मुणकार कायद्या खातीर जाल्ली चर्चा, दोतोर जल्मी, शशिकला ताई, बाबू नायक, रमाकांत खलप आनी हेरांची कारकीर्द हाचेर प्रुडंटान आदलो उपमुख्यमंत्री रमाकांत खलपाची प्रतिक्रिया घेतली। परंतु एक गोष्ट मला माहिती आहे की विधानसभेचे सारे रेकॉर्ड्स जे हस्तलिखित स्वरूपात, टंकलिखित स्वरूपात करून ठेवलेले आहेत, त्यांचे बुक्स काही वर्षाचे अवेलेबल आहेत आणि अत्यंत सुरुवातीचे नाहीत। विधानसभेने बांदोडकरांना पाहिलं, बांदोडकरांचे तत्कालीन विरोधक डॉक्टर जॅक सिकेरांना पाहिलं। खरं मग त्या दोघांमधली जुगलबंदी आज जर पाहायला मिळाली असती तर फार छान झालं असतं। अनेक असे विषय, अगदी मना काळजाला झोंबणारे विषय त्या काळात चर्चेला येत असत। पहिला साहजिकच विषय होता तो विलिनीकरणासंदर्भातला आणि मराठी भाषा या संदर्भातला। मराठी भाषा ही गोव्याची भाषा आहे की नाही, मराठीची विविध रूपं कोणकोणती, कोकणी नेमकी ही बोली भाषा की वेगळी भाषा, या संदर्भात फार मोठं विचारमंथन आपल्या विधानसभेमध्ये झालेलं आहे। आणि आज त्या जर डिबेट्स, त्या तत्कालीन डिबेट्स, त्यांचे ऑडिओ आपल्याला ऐकता आले असते तर एक वेगळ्या स्वरूपाची, एक ऐतिहासिक स्वरूपाचं एक संशोधन आजच्या पिढीला करता आलं असतं। ऑडिओ टेपींचेर रेकॉर्ड दवरताले तेन्ना कामकाज कव्हर करपी ज्येष्ठ पत्रकार गुरुदास सावळान हे निश्काळजीपणाचेर प्रतिक्रिया दिली। गोवा विधानसभेच्या कामकाजाच्यो
महत्त्वाच्यो अश्यो ऑडिओ टेप्स विधानसभेच्या जे सचिवालय आहा तांचे किंवा इतर कोणा तरी निष्काळजीपणाक लागून नश्ट जाल्यात ही गोष्ट अत्यंत खेदाची गोष्ट आसा. गोंयांत जेन्ना लोकशाही आयली आनी भाऊसाहेब बांदोडकर पयलो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना वेगवेगळ्या प्रस्नाचे विधानसभेत चर्चा जाताली. भाऊसाहेब बांदोडकर, विरोधी पक्षनेते जॅक सिकेरा आनी बाकीचे जे आमदार आसले तांच्यांनी अत्यंत म्हत्वाच्या अशा विशयाचेर जाच्याशी गोव्याचे भवितव्य निगडीत आसले, गोव्यातले कूळ मुणकाचे प्रस्न निगडीत आसले, गोव्यातली भाशावाद निर्माण आसलो, तशेंच घटक राज्य आनी संघ प्रदेश ह्या विशयाची जी चर्चा जाल्ली ह्यो सगळ्यो टेपी नश्ट जाल्या आसत जाल्यार ती बरी गोश्ट न्ही. कारण ह्या टेपींतल्यान आमची जी नवी पिढी आसा तांकां गोंयचो सगळो इतिहास कळटलो आसलो. म्हणजे प्रत्यक्ष कितें घडलेलें थंय विधानसभेत त्या दिसा हे लोकांक कळटलें आसलें. पण सरकारान आनी विधानसभेचें जें सचिवालय आहा तेंच्यांनी योग्य ती काळजी न घेतल्या कारणान ह्यो टेपी नश्ट जाल्यात. म्हाका दिसता की सभापती आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी विधानसभा सचिवालय ह्यांनी जर हे सगळें जे तेन्नाचे रेकॉर्डिंग केल्लें आसता तें खंय तरी जर रिट्रीव करप शक्य आसत जाल्यार तें करूंक जाय. आनी हो जर अन्याय जाला आमच्या इतिहासाचेर तो नश्ट करपाचो प्रयत्न करूंक जाय. इतिहासाची जतनाय करपाक जे त्रास घेवंक जाय ते गोंयच्या खंयच्याच सरकारान कशे घेतले नात आनी फक्त सत्तेची कबड्डी खेळपाक आपली तकली कशी उजार केली हाचो हो पुरावो. गोंयची सद्याची पिळगी आनी मुखावेल्यो सगळ्यो पिळग्यो ह्या म्हत्वाच्या इतिहासीक दस्तावेजांक कायमच्यो मुकल्यात. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. ड्रग्स आनी सेक्स ट्रेडांत आपूण ना म्हूण ह्या गजाली आड रोखठोक उलयता. ह्या गजालींनी घुसपल्ले आमदार तोंड धांपून वग्गी आसात म्हूण मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटे उलयला. SP चंदन चौधरीन पेडणे मटक्याच्या रॅकेटाचेर रेड मारल्या तशी ड्रग्साच्या अड्ड्याचेरय मारची. सगळ्या गोंयांत 60-70 कोटी हाताक लागतले म्हूण सोपटेचो दावो. आमच्या पेडण्याच्या पोलीस डिपार्टमेंटांनी पोलीस ऑफिसर आहोत ताका ते शक्य जालें ना. जे आमची SP IPS चंदन चौधरीन मोरजी जी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंसींत पडटा थंय धरता आसतना बारीक धरूं ना 59 लॅक्साचे कबाड म्हणटा ते धरले. आमी खंय तरी पळयतात बारीक बारीक धरतात बारीक. हांगा एक ड्रग्स धरलो थंय ड्रग्स धरलो 50 ग्राम 100 ग्राम. म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन गॅम्बलिंगाचे धाड घालून 60 लाख रुपयाचे म्हणजे 59 लॅक्स रुपये धरले. तशी जर ह्या ड्रग्सान मेन जे कोण आसात हांकां जर सोदून काडत जाल्यार म्हाका दिसता 62 and 70 लॅक्स न्हय बट 62 and 70 क्रोर्साचे ड्रग्स ह्या गोंयांत आसा. चीफ मिनिस्टराचे लेटर म्हाका पावले. इमिजिएटली विथ एडिंग सर्टन इश्यूज एडिशनल इश्यूज रिलेटेड टू ड्रग्स हांवें मुख्यमंत्र्याक पावयले. हांव उलयता ते करून दाखयता. याद करून दिली हांव नांव घेना तुमी नांव घेतलें एका मिनिस्टराची. पण जेन्ना हांवें ठरयलें मनान की ड्रग्स ज्या बीच पार्टी ज्यो जातात त्या पार्टेच्या माध्यमातून खूब तेचो वेव्हार जाता. हांवें आयकलें वस्तुस्थिती पळयली प्रत्यक्ष पळयलें. जेन्ना म्हाका दिसलें तेन्ना हांवें क्रिटिकली लेटर एड्रेस्ड टू चीफ मिनिस्टर देन चीफ सेक्रेटरी DGP SP क्रायम ब्रांच DYSP. इमिजिएटली एक्शन जाली. हांव तेन्ना धन्यवादय दिले मुख्यमंत्र्याक की आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट अदर 39. आय एम टॉकिंग अबाउट माय सेल्फ. I am not new in this politics. I am not new MLA. This is second time. Please let me finish. Let me give my answer to your question. एवढ्यात पॉलिटिशियनच्या आशीर्वादाचा पहिलो प्रश्न हे हप्ते हे ड्रग प्रॉस्टिट्यूशन गॅम्बलिंग जे हप्ते पॉलिटिशियनांक पावतात हांव ना म्हणू शकना. बिकॉज आय एम टॉकिंग ऑफ मिस्टर सोपटे हू इज अ MLA ऑफ मांद्रे. I am not talking about other 39, but I am. हांवच उलयता अशें न्हय. You can go to any corner of my constituency. You ask anyone in my constituency, बाबा सोपटेक हप्ते घेता वो ना. आनी मनीस जेन्ना हप्ते घेता पळय तेन्ना बेधडक सोपटे उलयना.
तुमचो क्वेश्चन की पॉलिटिशियनच्या आशीर्वादाशिवाय धंदे चलनात, बरोबर सांगले तुम्ही. हे बेकृत्य जे म्हणटात पळय, इल्लिगल एक्टिविटीज हे जर चलयतलो जाल्यार पॉलिटिशियनाचो आशीर्वाद आसचोच पडटा. आनी ज्यांचो आशीर्वाद असतात पळय ते तोंड उगडनात. दयानंद सोपटेचो आशीर्वाद आजय ना आनी आयुष्यभर असल्या गोष्टीक नसतलो. पर्यटन मंत्री बाबू म्हणटात मडको हो सादो विषय. ड्रग्साच्या विशयाचेर सरकार मिडिया धरून सगळे फेल हो विषय खंय सगळ्यांनी मेळून सोडोवपाक जाय. उत्तर गोंयच्या मंत्र्याक हप्ते पावतात म्हणून आरोप करतल्या आमदारान मंत्र्याचे नाव रिव्हील करचे म्हूण बाबूची चॅलेंज. ताणें नांव सांगचें, तेजी कापासदार बेश्टो कोणाक नॉट नको कितले आहा मिनिस्टर कोण तो तेणी डायरेक्ट फोकस करचो लोकांक. कोणे अशें फोन केल्यात बिल्यात जालो आनी ताणें सांगचें लोकांक गोंयकाराक बेश्टे कितें सांगून उलोवपाचें आनी तुमकांय कितें सांगून तुमी विचारपाय तें क्वेश्चन कोण तो सांग म्हणून. मागीर फटींग जालें न्ही तो ड्रग्साचे मटक्याचे हांव चड उलयना. मटको समज बंद करपाक जाय गोंयान जाल्यार पुलीस स्ट्रॉंग आसपाक जाय. हांव तें म्हणना पुलीस स्ट्रॉंग नाच न्ही हें दिसता न्ही. तुका मटको कित्याक बंद जाय आनी ते कवळेकारा पयलीं विचारपाक जाय कोण बाबू कवळेकारा. अरे मटक्याचें समज एक खाली असो बॉक्स लायतलो आनी तूं मटको घेतलो जाल्यार तांकां कळटा पुलिसांक खंय बॉक्स लायलें तें आनी तेजेर मटको घेतलो. पुलिसांक सांगनासतना मटको घेवं शकता कोण गोंया भितर. हें मरे सगळ्यांचो इंट्रस्ट जाय हें बंद करपाक. लोकांचो जावं आमचो जावं आनी पुलिसांचो जावं जाल्यार ही गोश्टी बंद जातात. हे तिनूय एक जावपाक जाय. खंय तरी एकटो आतां मारतात रेड उलयता म्हण जायना. मटके बिटके म्हण ते बारीक खबऱ्यो अख्खे हिंदुस्तानान चलता तें. पण ड्रग्स म्हण ते सिरियस. तें बंद जावपाक जाय आनी तेज्या खातीर सगळें उठपाक जाय. आज तो MLA इतलो एक्टीव आला तेजे मतदारसंघान कित्याक ड्रग्स विकतात लोक. सेकंदरात आनी खंय खंय कोणशांनी मोरजी अख्खें ड्रग्स हें जाला थंय कित्याक एक्शन जायना ती ताका विचारा मरे. मटको म्हणटा हांव मायनर म्हणटा मटक्याचें हांव चड सिरियस घेयच ना. पण मटको जुगार बंद जावपाक जाय. जुगार बंद जावपाक जाय जाल्यार गोंयचो लोक एक जावपाक जाय. डिपार्टमेंट सारके आसपाक जाय आमी सारके आसपाक जाय आनी तुमी सारके आसपाक जाय. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार. सत्तरीत पावसांतल्या धबधब्याचेर टुरिस्टांक सोरो आनी प्लास्टीक बंदी. पावसांत व्हांवपी घसघश्यांचेर मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट न्हावंक म्हूण येतात आनी थंय टायट जावन धुडगूस घालतात. थळाव्याचो ह्यो वार्षिक कागाळी. उपजिल्लोधिकाऱ्याचे कचेरेंत जाल्ले बसकेंत सोरो आनी प्लास्टीक बंदीचें थारलां. चोल्ला घाटांत खंय गाडयोय तपासतात. गोंयच्या राना वाठार आनी धबधब्यांचेर टुरिस्ट पावले काय सोरो आनी बुरशेपणांचो थळाव्यांक उपद्रव. सत्तरीतूच न्ही फोंड्या, दिवचले, सांग्यार, काणकोणा सगळे कडेन तेंच. आतां सत्तरीच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान टुरिस्टांक शिस्त लावंक फुडाकार घेतला. उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण वाळपय पुलीस सत्तरीच्या धबधब्यांचेर पोस्टेड आसात. सोरो आनी प्लास्टीक तपासतात. बसकेक वाळपयचो PI, राना अधिकारी आनी एक्सायज ऑफिसर आशिल्ले. चोल्ला घाटांत खंय गाड्यांचें स्ट्रिक्ट चेकिंग जाता. डेप्युटी कलेक्टरच्या अध्यक्षतेखाली PI, मामलेदार तसोच फॉरेस्ट ऑफिशियल आनी एक्सायज डिपार्टमेंटचे ऑफिशियल जी जॉयंट मिटींग जाली आनी मिटींगेक अशें थारायलें की चोल्ला घाट, हिवरे, सरावणे, ब्रह्मकल्म जे वॉटरफॉल आहा थंयसर लोक सत्तरीन आतां खूब येवपाक लागल्यात. पावस जोर जाल्लो त्या खातीर तांकां बरी सेफ्टी उरची आनी न्यूसन्स जावचो न्हू ह्या खातीर हॉलिडेच्या दिसांनी आमी पुलीस डेपूट करतले. जे अभयारण्यान पडटा नो अल्कोहोल झोन आहा, प्लास्टीक फ्री झोन आहा थंयसर चेकिंग जातलें. जे न्यूसन्स करता आमी तेंचेर कारवाय करतले. सो वॉटरफॉलांचेर प्लास्टीक आनी अल्कोहोल बॅन आसतलें. वॉटरफॉलांचेर प्लास्टीक आनी अल्कोहोल हें बॅन आसतलें आनी ते चेकिंगे खातीर फॉरेस्ट ऑफिशियल आहा ते चेक करतले. अभयारण्य तेंच्या अंडर येता. सर सो पुलीस फोर्स तो सगळ्या वॉटरफॉलांचेर तुमचो आसतलो. सगळ्या वॉटरफॉलाचेर आमी थोडे प्रमाणात पुलीस घालतले आनी चोल्ला घाटात मेजर जो स्टेट हायवे आहा थंय मॅक्झिमम पुलीस आसतले. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने. खण खात्याचे कचेरेक कुलूप मारपाचे केशींत एक्टिव्हिस्ट क्लॉडाक पुलिसांनी रितसर अटक केलो आनी सोडलो. क्लॉडाक हाचे पयलींच पणजे कोर्टान अटकपूर्व जामीन दिल्ल्यान पुलिसांक ताची फक्त तंत्रीक अटक दाखोवची पडली.
क्लॉड पणजे पोलीस स्टेशनात चौकशेक आयिल्ले कडेन पुलिसांनी ही फॉर्मालदाद केली. 5 जुलय मेरेन ताका सद्दां पुलीस स्टेशनार हजेरी लावंक सांगल्या. घेव एक कमर्शियल ब्रेक.